मायमोगाचो येवकार खबरो दिता जवाहर. सुरवेकाच्यो हेडलायन्स. गो गोरवां गो म्हटल्यार रस्त्यावयली गोरवांय उठनात आनी पंचायती पालिकाय धोलनात. गोरवांक लागून लोकांक फुक्या सबाय मोडून घेवचे पडटात हात पाय. लोक पळयतात रस्त्यात गोरवां मुक्तीची वाट. शिगमो सोंपल्या उपरांत कवित्व फाटीं उरचें तशें जालां नॅशनल गेमींचे. बाबत कामां पोटफुगे शिमीट दुरुस्तेक आयिल्ले चेंबर इन्फ्रास्ट्रक्चरान एक्सपोज केले नॅशनल गेमींचे नियोजन. हालींच केल्लो सांखळे पर्येचो शॉर्टकट रस्तो वीज विभागान परत सोडला खणून. 2 सरकारी विभागां मदीं मेळ नाशिल्ल्यान लोकांच्या जिवा कडेन जाता खेळ. पळयात सांखळेचो स्पेशल रिपोर्ट. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शिगमो सोंपलो कवित्व फाटीं उरलें अशी म्हण आसा. तशेंच नॅशनल गेमींचें कितेंशें जालां. गेमी सोंपल्यो पूण कोणी कोणी गेम केली तेचें कवित्व फाटल्यान पळोवपाक मेळटा. करता करिना जाता जायना म्हणत शेवटाक गोंयान नॅशनल गेमींची येजमानकी केली खरी. सगळे कडेन मोगा झळकलो पूण गेमी उपरांत मोगान गोंयकारांच्या फुड्यान कितें वाडून दवरलें तें दाखयता गोवा 365चो कॅमेरो. हे आतां आमी आसा पळय ते कांपलार स्विमींग पुलाच्या भायल्यान. आनी आतां 11 नोव्हेंबर 11 नॅशनल गेम्स काबार जाल्ले आनी आयज 13 तारीख. 13 तारीख पळयात तुमी तें काम केल्लें, ते कामाची क्वॉलिटी आनी तेजो स्ट्रक्चर कितलो सेव आहलो आनी क्वॉलिटी. हे आतां तुमी भायल्यानूच पळया फुटपाथ गेम कवर जाता तिगाच हा रेनोवेशन काम वो रिपेर वर्क पत्तो स्टार्ट जाल्लो आहा. फकत 11 ते आतां 13 रिपेर वर्क. सो आतां हे तुमी पळयात क्वॉलिटी ऑफ वर्क तेणी कितलो बरो केलेलो पळयता फॉर नॅशनल गेम्साक. आनी हे आतां इतल्या 2 दिसांनी तांकां रिपेर करचें पडलें. आतां तुमी हिंगा पळयात तेणी चांबरांचेर हें घातलेलें आहा, नॅट्स घातलेले आहा. ते नॅटाची आतां हिंगा तुमी क्वॉलिटी पळया वो तेजी सेफ्टी कितें आहली ती पळया. हे आतां चांबराचें नॅट पळय हिंगा हेजी हालत जाता हेजी कितें जाल्ली आहा ती पळया तुमी हिंगा क्वॉलिटी. हे आतां 11 काबार जावन 13 पळय ही क्वॉलिटी. सो आतां हे कितल्या म्हयन्यांची गॅरंटी ह्या कामाची आनी हे भितरलो स्ट्रक्चर बा कितें आहा तो कितलो गॅरंटेड आसतलो. हिंगा आतां सद्या सरावंडींग सगळी गार्बेज पडलेली आहा, सगळें प्लास्टीक आहा आनी हो स्ट्रक्चराची लागून तुमी आतां क्वॉलिटी कितें आहा ती पळया हिंगा. आनी ही क्वॉलिटी आमकां गोंयकारांक कशी उत्तली आनी फ्युचर कितें आसतलो आनी हो स्विमींग पूल भितर कितलो सेफ आहा तोय आतां आमी पळोवचो पडटलो. कित्याक भितरल्या कामाची कितें गॅरंटी आहा, कित्याक हें काम इतलें फास्ट केल्लें, रेनोवेट इतलें फास्ट केल्लें आनी हे पळय रिजल्ट हो पळय हो 2 दिसांनी तुमकां कितें पळय तो पळोवपाक मेळटा. पत्तें हिंगा काम चालू जाल्लें आहा. ही आतां फकत फुटपाथ, जरी तर फुटपाथूच सेफ ना ग्रावंडाचेर आनी रुफींग आनी वयलो स्ट्रक्चर कितलो सेफ आहा तो आतां आमी गोंयकारांनी आनी सगळ्या स्पोर्ट्समॅनांनी हें चिंतचें पडटलें. 11 तारखेक राष्ट्रीय खेळ सोंपले. 13 तारखेक म्हटल्यार खेळ सोंपल्या उपरांत 2 दिसांनीच गोवा 365 इन्फ्रास्ट्रक्चराची पळोवणी केली. राष्ट्रीय स्तरावयले गेमी खेळपाक देशभरच्यान खेळगडे आयिल्ले. तांचे खातीर सरकारान कितें वाडून दवरलेलें, कितें तयारी केल्ली आनी ती कितलो तेंप तिगतली तेचो नियाळ घेवपाक गेल्यार हे देखावे पळोवपाक मेळ्ळे. आयकात विन्संटाक. हिंगा हो बांदलेलो पळय तो हे सायडीक म्हाका आसा सायडीच्यान एक धाकटी बा व्हेकल गेले आसतली आनी हो आतां चांबर पळय हिंगा मोडोन. हे आतां क्वॉलिटी ऑफ वर्क तुमी पळया हो चांबर मोडोन सकयल पडलेलो आहा. सो आतां हेज्या फुडें म्हाका दिसना आतां कितें सेफ आहा अशें हिंगा कांपलाचेर हो स्ट्रक्चर कितें बांदलेलो आहा पळय तो. आतां 11 आनी 13 जर इतलें मोडोन पडटा 11 नोव्हेंबर गेम काबार जावन आनी 13 नोव्हेंबराक तर हें रिपेरींग हिंगा काम चालू आहा जाल्यार आतां पळय तुमी 3 दिसांनी तें आहा तें 3 विकांनी कितें जातलें पळय तें आनी 3 म्हयन्यांनी कितें आनी 3 वर्सांनी म्हाका दिसता हो आमकां स्ट्रक्चरूच पळोवपाक मेळचो ना बांदलेलो आहा पळय तो. डिसेबलांक स्विमींग पुलार वचपाक अडचणी येवच्यो न्हू वा आदार मेळचो म्हूण रेलिंगां उबारिल्लीं तिवूय कंत्राटदारान सरळ सोडली ना. डिसेबलांची सरकाराक कितली तळमळ आसा तेवूय ह्या कामांनी दाखोवन दिले.
रेलिंगाचे तुमी पळयात हिंगा पळय ऑलरेडी तेजी आडां पळय आडां म्हण आडांय न्हय हे म्हाका दिसता बेश्ट हें जाल्लें आहा हे पळय कशें पडटा पळय ते हे फुटोन पडलेले आहा आनी आतां पळय हे आतां रेलिंगाचें पळय तुमी कितें जाता पळय तें ही आतां पळय डिजेबल हें रेलिंग आहा आनी हेजी सेफ्टी आनी पळय तूं क्वॉलिटी ही आतां बेस्ट क्वॉलिटी म्हणटा पळय ती तुमकां कांपलाचेर स्विमींग पुलाच्या भितर पळोवपाक मेळटा पळय हे फुटोन सगळे पडलेले आहा हे कित्याचेर स्ट्रक्चर कितें केल्लो आहा तो पळया तुमी हे कशें हालता पळय ते हिंगा भुरग्यांनी बातर कोणी भुरगीं बा हिंगा येत जाल्यार स्विमिंगाक ही भुरगीं घेवन हिंगा पडपाचीं. पोर्तुगीज गेले गोंय मुक्त जालें पूण तेंच्या तेंपार तेंच्या कंत्राटदारांनी उबारिल्ले स्ट्रक्चर अजुनी पावस वारो झेलतात पूण हांगा भारतीय जनता पार्टीन जांकां कंत्राटां दिल्लीं तांचे स्ट्रक्चर बोटांनीच उस्तू येतात हें दाखोवन दिलें आमच्या रिपोर्टरान बाब विन्संटान. पळयात. हिंगा वो चॅम्बर कॉन्क्रीट चॅम्बर आनी सिमेंटाची क्वॉलिटी पळय ही सिमेंटाची क्वॉलिटी पळय हे आतां सिमेंट घाला वो कितें घालना ते पळय आतां हे एका बोटान पळय एका बोटान संवसार पत्तिता पळय ते कांपलाचेर पळोवपाक मेळटा पळय एका बोटाचें काम ही सिमेंटाची क्वॉलिटी पळय सो एका बोटान मॅजीक कोत्तलो तर कोणाकूय दाखयतलो मॅजीक शो कॉन्क्रीट ब्रेकिंग जाल्यार तुमी कांपलाचेर येवन हो डेमॉन्स्ट्रेशन हिंगा हें करूंक जाता एका बोटाची पळय स्ट्रेंथ गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो आनी निखिल जल्मी. राज्यांत वचत थंय रस्ते फोडून दवरल्यात. सांखळी ते पर्येचो शॉर्टकट रस्तो हालींच हॉटमिक्स केल्लो पूण आतां वीज विभागान हो रस्तो परत खणिल्ल्यान येरादारी करप्यांक त्रास जातात. आदींच रस्तो अशीर तेतून रस्त्यार माती येयल्ल्यान सामको धोक्याचो जावन रावला. वीज आनी रस्तो विभागा मदीं ताळमेळ नाशिल्ल्यान कितें जाता तें दाखयता आमचो रिपोर्टर महेश गोवेकार. हो जो रस्तो आसा तो सांखळीच्यान GIM कडल्यान पर्या वचपाचो रस्तो आनी शॉर्टकट आसल्या कारणान ह्या वाठारांतले लोक खुबसो ह्या रस्त्याचो वापर करतात आनी हो रस्तो सामको बारीक आसा. सादारण पावसाच्या पयलीं मातसो हो रस्तो हॉटमिक्स केल्लो पयलीं नॉर्मल रस्तो आसलो हांगासर पूण आतां आमी पळयतात की हो रस्तो नॅरो आसल्या कारणान आनी हांगा सामको फोडलेलो आसा आनी जी माती जी आसा ती सामकी रस्त्यार येयल्लेली आसा आनी सामके स्लोप असल्या कारणान हांगासर जी माती रस्त्यार येयल्या त्या खातीर 2 व्हिलर चडशे हांगांतल्यान वतात तांकां खुबसो त्रास जाता आनी एक्सिडेंटूय जावपाची शक्यता आसा. तुमी पळयता की जे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान हे काम चालू आसा केबल घालपाचें आनी रस्तो सामको खणलेलो आसा आनी सामको स्टीप भितर फोडला तेंच्यांनी. समज कितें जालें जाल्यार कोणी भितर पडून मोठी दुर्घटना हांगा घडपाक शकता. अशे रस्ते जे करतात हॉटमिक्स केल्या उपरांतूच जे खंयचे एक वॉटर डिपार्टमेंट तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट पळोवपाक येता त्याच्या वरसून अशें दिसता की जे इलेक्ट्रीक हे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स जे आसता पळय तेंचो कॉर्डिनेशन खंयच ना. आमी खुबश्या फावटी दाखयतात की तेंचें कॉर्डिनेशन ना म्हणून पूण अशें की पब्लीक जो मनी आसा तो असो वेस्ट जाता. नवीन रस्तो केल्या उपरांत एक म्हयन्या भितर हांगा खणपाक येतात आनी रस्तो सगळो पाड करून वतात. तातूंत जो त्रास आसा तो लोकल लोकांक तशेंच जे ट्रॅव्हलर्स आसता तांकां जाता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. आता घेऊया एक लहानसो विसव.
विसा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. अपघात बंद जावपाचें नांव घेनात. दिवाळे दिसा अणजुणा जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एके बायलेचो जीव गेलो जाल्यार 2 कर्मचारी जखमी जाले. ह्या केशी संबंदात न्याय मागपाक थळाव्यांनी अंजुणा पोलीस निरीक्षकाची भेट घेतली. हे घडणुकेचेर बऱ्योच प्रतिक्रिया येयल्यात. शेनवारा रातच्या सुमार 11 वरांचेर घडिल्ले दुखद घडणुकेत वागातोराच्या रोमा रिसॉर्टाची धनी 57 वर्सां पिरायची रेमिडिया मारिया आल्बुकेराक मरण आयले. तिच्या रिसॉर्टाच्या रिसेप्शनाचेर उबी रावन फोनाचेर उलयतना हरियाणात नोंदणी जाल्ले गाडयेन तिका धपको दिलो. तिका हॉस्पिटलात व्हरतानाच मरण आयले. गाडयेचो ड्रायव्हर सोरो पियेल्लो असो आरोप आसा. अंजुना पुलिसांनी 42 वर्सां पिरायच्या आसगांव रावपी पूण मूळ पुणेच्या वेणुगोपाल कुरपाक अटक केला. हे घडणुकेत शिवमंगल दिंडो आणि रुपा पारस दोगूय कर्मचारी जखमी जाले. अंजुनाचो पीआय प्रशाल देसाय आणि एल्विस गोमसान ते विशयीची माहिती दिल्या. पळयात पुराय बातमी. ॲक्सिडेंट जाल्यानंतर आम्ही ॲक्सिडेंट रजिस्टर करून आम्ही विजीट केला, स्पॉटार विजीट केल्यानंतर कळ्ळें की तो जो ड्रायव्हर आसा तो थंयच आसलो गाडयांचो. ताका इमिजिएटली आमी हाडला पुलीस स्टेशनार. ॲक्सिडेंट रजिस्टर करून आमी CCTV फुटेज आसा ती गेस्ट हावसाची मॉनिटर केली आणि CCTV फुटेज पळयतकीर कळ्ळें की हेणी सारकी नॅग्लिजंटली थंय गाडी चलोवन ताका डॅश मारून एक लेडी आसली तिका थंय ग्रेवियस इंजरीज जाल्ली. तिका इमिजिएटली शिफ्ट करून ती हॉस्पिटलान ब्रॉट डेड आनी 2 जाण आसा तांकां मायनर इंजरीज जाल्यो. सो सेम डे आमी केस रजिस्टर केली अंडर सेक्शन 304 आनी 337 ऑफ IPC आनी एक्यूज आसा ताका आमी अरेस्ट केला आनी नेक्स्ट डे ताका आमी कोर्टान प्रोड्यूस केला आनी 4 days पुलीस कस्टडी घेतली आसा. सो तो आतां सद्या तरी पुलीस कस्टडीन आसा. सो ती महिला आशिल्ली ती ऑन द स्पॉट मेली ऑर हॉस्पिटल? ना, ब्रॉड डेड टू आजिलो हॉस्पिटल डिक्लेअर ब्रॉड. सो आतां सर ताका अरेस्ट केला पळय, एक्झॅक्ट इन्सिडंट अशे खुबशे घडत आसता. सो हेज्या बाबतींत ह्या फुडें पुलीस कशें कितें? इन्सिडंट हो कितें आसा, हो मेन रोडार इन्सिडंट न्ही. हो तो मनीस आसा तो थंय तेजे एक फ्रेंड त्या गेस्ट हावसान रावता, ताका तो पिकअप करपा लागून गेल्लो आनी मेन रोडार साकून एक अरावंड 50 ते 60 मिटर डिस्टन्साचेर ते भितर गेस्ट हावस आसा आनी तो थंय मातशी स्लोपी रोड आसल्या कारणान तो थंय सारको नॅग्लिजंटली तो सारको बरो फास्ट स्पिडीन गेलो. सो लोक सस्पेक्ट करतालो की तो अंडर द इन्फ्लुयन्स ऑफ आल्कोहॉल वर आनी खंयच्या हितून आसा काय म्हणून. सो ताका लागून आमी तेजी ब्लड टेस्ट केला. ब्लड टेस्ट फॉर आल्कोहॉला धाडले आसा आनी ड्रग्स सपोज तेणें कितें कन्ज्यूम केला ते व्हेरीफाय करपा लागून आमी ड्रग्स तेजे ब्लड सॅम्पल घेतले आसा. सो आनी हो एक्सिडंट आसा तो की अशी एक्सिडंट जाता हेजेर प्रिवेंट करपाक आमी आमचे ट्राफीक सेला PI आसा तेंचे कडेन डिस्कशन करून अशी प्लेसीस आयडेंटिफाय करतले ज्या जाग्यार ड्रंक एंड ड्रायव्हिंग जाता. सो तशी प्लेसीस आयडेंटिफाय करून आमी त्या जाग्यांनी स्टाफ घालून ड्रंक एंड ड्रायव्हिंग केसीस करपाक स्टार्ट करतले. आनी गोंयान एक्सिडंट जाता तेजेर आमी डिबेट केल्ले आनी वॉट कूड बी द पॉसिबल सोल्युशन्स. गोंयान इतले एक्सिडंट जाता रोड एक्सिडंट्स की आतां जशे रोड एक्सिडंट्स उणे जाल्ल्या भशेन मोटरां व्हरून लोकांक घरान बसलेले आसता ते लोकांक मारून उडयता. काल जो इन्सिडंट जाला हांगा वागातोर अंजुना सायडीन की रेमी आल्बुकेर्क म्हणून जी बायल शी मेट एन अनफॉर्च्युनेट प्रीमॅच्युअर डेथ बिकॉज ऑफ समबडी एल्सीज नेग्लिजन्स. हितून एक दिसून येता की लॉलेसनेस पळय म्हणटा न्हू ह्या राज्यान आमच्या गोंयच्या राज्यान इतली वाडल्या की सगळ्यांच्या हाताच्या भायर गेला आनी आमचे कडेन एक सरकार हांगा आसा रेग्युलेट करपाक काय ना आमकांच खबर ना. कित्याक सरकार इज एबसेंट अशें दिसता. आनी हें डिबेटीन 365चेर म्हटलेलें गव्हर्मेंट म्हणटा तो नाच म्हणून एबसन्स ऑफ गव्हर्मेंट हांगा दिसता. इतली लॉलेसनेस आतां अननेसेसरी त्या बायलेक हो जीव दिवचो पडलो. घरान तिच्या घुसून मोटर घालून तिका मारून उडयली. आय थिंक समथींग बेसिकली इज रॉंग. वी हॅव टू थिंक सिरियसली वन्स अगेन अबाउट दीस. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि निखिल जल्मी. कोरोनाच्या काळात रामदास आठवले गो कोरोना गो अशें म्हणटालो. आठवता? गोंयांत सध्या गोरवांची भिरी दिश्टी पडटात. गो गोरवां गो अशें म्हटल्यार ती उठयनात आनी धोलयनात. तांकां थळाव्या पंचायती पालिकांचे अभय आसा काय कितें कळना. नाजाल्यार गोशाळे कडेन कबलात करू नये लोकांचे हातपाय मोडून घालपाक रात दीस रस्त्यार बसलेली दिश्टीच पडची नासली.
गोंयान आतां दिसता की मोठी खुबश्यो समस्या आसात. तातूंतली एक म्हटल्यार रस्त्यात जी गोरवां आसता ती सगळ्या रस्त्यांचेर आमकां दिसता. हायवेंचेर तशेंच इंटरनल रोडांचेर ती बसलेली आसता. ताका लागून एक्सिडंट जातात. खुबशे लोक हॉस्पिटलानूय पावतात. थोडे आपलो जीव तितून उगडयतात. पूण अजून पर्यंत ताचेर कॉन्क्रीट अशें सोल्युशन खंयच्याच गव्हर्मेंटान काडूंक ना. जी रस्त्यात गोरवां आसा ती आमकां जागे जाग्यांचेर दिसतात आनी मदींच ती येतात. रातचो तर तेंचो खुबसो प्रॉब्लेम जाता. म्हळ्यार तेंचे फक्त दोळेच दिसता. जे थोड्यां कडेन काळोख आसता, लायट ना, थंयसर ती बसलेली आसता. तेन्ना एक्सिडेंटूय मोठ्या प्रमाणान जातात आनी खुबसो त्रास थळावे लोक तशेंच ट्रॅव्हलर्स आसता तांकां जाता. तेचेर कॉन्क्रीट अशें सोल्युशन गोरवांचेर काडपाक जाय. आमी म्हणटा की गव्हर्मेंटान MOU सायन केला ह्या गोशाळे वांगडा त्या गोशाळे वांगडा, पूण जी गोरवां दिसूंक जाय ती दिसतातूच आमकां. ताचेर सामकें पक्कें असं सोल्युशन अजून पर्यंत गव्हर्मेंट काडपाक अपयशी ठरलेलें आसा. ताचेर कारवाय जावन जे मालक आसा गोरवांचे तांचेरूय कारवाई जावपाक जाय. तेन्नाच हे जे भटकी गुरां जी रस्त्यार येता ती कमी जातली. दिवचलच्या मया येताना पाजी वयले देवतेर भर वलतार गोरवा थपकल मारून बसलेली दिश्टी पडटात. उपरांत केळबाई वाड्यार, मागीर पंचायती कडल्यान तिठ्यार, गांवकार वाड्यार, सावनार, तिखाजन, चोडणा सगळ्या वाटांचेर तांचेच राज्य. हाचे आदी कितल्याशाच जणांनी हात पाय नाक तोंड धाडोवन घेतला. हॉस्पिटलाच्यो वाऱ्योय केल्यात, पूण परिणाम कांयच ना. मयेकार केन्ना मुक्त जातले काय ह्या क्रॉनिक संकटांतल्यान. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. दिवाळीचे सप्तक कसलेच आडखळी विणे गेले. फुडें थंडाय अणभवपाक मेळटली अशी आस्त धरुया. फुडले दीस सुखे आणि सुखदिणे वयतले, हवामान विभागान सांगला. मंगळारा सकाळी कांय कडेन धुके पडटले. प्रवाशांनी जतनाय घेवची पडटली. शियाळ्याच्या मोसमात धुके आनी दाट दवांचो सामनो करचो पडटलो. उरिल्लो दीस धादोसकायेचो वचपाक जाय. तापमान 34 ते 23 डिग्री सेल्सियसा मेरेन उरूं येता. ह्या सप्तकात हवामान सुके आसतले. फुडल्या 5 दिसां खातीर हवामानाची शिटकावणी ना. मंगळारा सकाळी कांय सुवातांनी पडूं येता धुके. दिसभर मळब उरतले नितळ. मंगळारचे चडावत आनी उणें तापमान 34 डिग्री आणि 23 डिग्री सेल्सियस. गोंय लागसरच्या बोटधन्यांक खर दर्याची शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आणि ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोंयचो बुलंद आवाज गोवा 365. मोग आसचो.